हांगा मरे आमच्या ते घरा आहा वयर न्हू सकयल ब्लॅक मॅजीक करता अशें म्हणून आमकां कळ्ळें आहा कोल्ले गांवांत. सो हे आमकां मेळ्ळे म्हाज्या भावा कडेन ते MRF कितें कामां वयताले ते सोदले. तेंच्यांनी आमकां सांगलें बाबा तुमचे कोल्ले गांवांत अशें ब्लॅक मॅजीक बी चलता अशें कितें म्हणून. सो तेका लागून आमी आतां सगळे गांवां घेवन पुलीस स्टेशनार गेल्ले की कितें जालें बाबा मॅटर कितें कित्याक तेंकांय पुलिसांनी आज आपयलें कित्याक तेंच्यांनी पुलीस कंप्लेंट दिल्ली ऑलरेडी कितें तेंचे कितें पयशे खाल्या कितें 3 लाख 4 लाख 5 लाख कितें अशें खाल्या तें खबर ना तेंच्यांनी सांगलां पयशे आपल्याले खाल्या. सो तेका लागून आमी पुलीस स्टेशनार गेल्ले. मागीर पुलीस स्टेशनार आमी गेल्ले न्हू तेन्ना मागीर पुलिसांनी ते सायडीर येवन पळयलां की हांगा थंय खणल्या कितें म्हणून तेणी सांगलां की जो हो तेंचे कडेन वयतालो हें करपाक तो सांगपालो देवस्पण करपाक की हांगा तेंच्यांनी जिती कमी पुरलेले आहा नाल्ल सगळ्या पुरलेले आहा जमनी हांगाय अशें न्हू आमचें देवूळ आहा थंय पुरलें आहा थंय खूब रस्त्यार थंय हांगा. सो पुलिसांक घेवन आमी हांगा येयले आनी पुलिसूय येयले हांगा पळोवपा लागून 1-2-3 कडेन खणोन पळयलें तर हांगा आमकां कांय मेळना पूण आसतलें पूण खंय तें खबर ना कित्याक ह्यो गजाली घडटाल्यो त्यो रातच्यो 12-1 घडटाल्यो. सो तेका खबर ना खंयचेर आनी तो गांवचोय न्हू सो खंय पुरला कितें तें. सो फाटल्यानूय पळयलें आमी थंय आमकां एक कडेन नाल्ल बील मेळ्ळो आमकां. ब्लॅक मॅजीक करून ॲक्च्युली माझें नांव गजानन बोबट हांव MRF कामां आसता. म्हाजो भाव कार्पेंटर कामां आसता वाळपय. हो तांकां मेळ्ळो खंय खानापूर नंदगड ते वाटेन. थंय मेळ्ळ्या उपरांत ताका हांगा हाडलें तेंच्यांनी हाडून आपल्याक कितें देवी येता आमचे सांगता तुळजा भवानी आनी तुळजा भवानीक 6.5 लाख रुपया तुका दिल्यार तुका भुरगीं बी जातली अशें म्हणून सांगून तेज्या बायलाचें भांगर आनी 6.5 लाख रुपया तेंच्यांनी घेतला. मागीर म्हाज्या भावाक हांवें विचारलें तूं कितें टेन्शन आसा कितें जालें तुजें. तेन्ना म्हाका त्या भावान म्हाका सांगलें की अशें जाला आपलें म्हणून. ताका रेड हँड पकडावपाक धरपा खातीर हांव हिंगा येयल्लो. ते दिसा म्हाका तेंच्यांनी म्हाकाच भितर उडोवपा खातीर तेंच्यांनी प्लॅन केल्लो आनी हेंचें ब्लॅक मॅजीक कितें चालू आसलें. आनी आतां पुलीस स्टेशनार तेंच्यांनी उलटी कंप्लेंट दिला की ना आमीच तांकां मारपाक गेले पण एक्चुअली तशें जावना. तेंच्यांनीच म्हाका मारून म्हाज्या बायलाक सुद्दां ते मंगळसूत्र आसलें ते ओडला तेंच्यांनी. तेंच्या गांवच्या 3 जाण भुरग्यांची सुपारी दिला आमच्या म्हणजे भावाक फोटो धाडला की तुमच्या खानापूरचे तुमी मनीस हाडा आनी हांकां मारून उडयात कित्याक हे आमच्या मदीं येता प्रॉपर्टी भितर येता आनी तुज्यो हांगा येता वयता पळय ती गाडी तुजी नोट केला आनी हांकां जर मारून उडयत जाल्यार आमकां आनी फाल्यां कोण हांगा असो अडोवपाचो कोण मनीस उरपाना. ह्या गांवांत जे आसा आमकां 7 वाड्याचे 7 देव लागता आनी 7 गांवचे गांवकार एक जावनूच उबे रावन जर हांगा कितें केलें जाल्यार हे सत्य उजेड येवपाचें. हे जे बोंदी बाबा हे येयले हे हांवें हेंचे फॅमिली जी आसा न्हू भाव जावं बापूल तेजे हे रावता तांकां हांवें म्हणलेलें वर्सभर पयलीं हांगा कितें तर तुमगेलें ती चलता लिंबू सगळ्या दारांनी उडयता ती बायल मनीस एक जोटी भोंवता आमच्या देवा कडेन करता देवता गाड्यांच्या पेड आसता थंयसरूच रातची वचून देवस्पणां करता अशें म्हणून तांकां हेंच्यांनी काना दोळो करून रावले. आनी आयज न्ही सत्य परिस्थिती तांकांच बाबा आमच्या गाड्यांच्या हाज्या रुपान आमकां आयज धाडल्या आनी ही सत्य परिस्थिती आयज आमच्या दोळ्या मुखार येयल्ली आसा. नमस्कार आमी सावड्डे मतदारसंघाच्या कोल्ले वाठारांत आसा. कोल्ले गांव म्हणल्या नंतर आमी पळयता देवस्थानाचे अध्यक्ष आसा गांवची भुरगीं आसा. कोल्ले गांवाक अशी विघ्न केन्ना येना किंवा कोल्ले गांव हो शांत स्वभावाचो असो गांव आसा पूण ह्या गांवाक आयज 2 दिसां पयलीं एक अशी घटना नदरेक येयली ज्या जाग्यार एक चेडो भुरगो रावता आनी तेजी घरांत ब्लॅक मॅजीक करता आनी हो आवटसायडर कोण तरी बाबा येवन करता. आयज गांवचे लोक सगळे आनीक तरणाटे भुरगे हे कुडचडे पुलिसांक गेले कंप्लेंट केल्ली आसा आनी हे ब्लॅक मॅजीक जें आसा तें ब्लॅक मॅजीक टोटली बंद जावपाक जाय. आनी आयज जेन्ना कळटा तेन्ना गांवच्या लोकांक कांय खबर नासलें अशेंच गांवच्या लोकांचो आयज खंय तरी एक मोठो प्रश्न पडला कारण लिंबू आसतले नाल्ल आसतले तेंगे देवस्थानान आसा लोकांच्या दारांत लिंबू दिसता अशें देवस्थान अध्यक्ष आसा तेवूय सांगतात हे परत कोण त्रासा पडपाक जायना हेजे खातीर आयज लोक फुडें सरलेले आसा. कोल्ले गांवांत हो प्रकार चलता आनी ते हेंकां हांगा जागो दिवपाक जायना आनी जर अशेंच प्रकार जाले जाल्यार आमी कायदा कानून जो आसा हातीन घेतले हे डायरेक्ट शिफ्टावन डिसिजन दिलें आसा. तुमी पळयतात द वॉयस फॉर गोय आनी वॉयस फॉर गोंया खातीर उदय जयकर कुडचडे. JBC बलून क्राफ्टाची खाशेली कुपन ऑफर. स्क्रॅच करात आणि जिकात भांगर ते कार. एक्साइटिंग गिफ्ट्स जस्ट 1 स्क्रॅच अवे. ऑफर कुपन काय वेजीक स्टेशनरी स्टोरार उपलब्ध आसतले. The voice for coin.